नमस्कार. गोवा दूरदर्शनच्या वैजुकी मळार ह्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. 30th January इज ऑब्जर्वड एज द नॅशनल एंटी लेप्रेसी डे. आनी लेप्रेसी ह्या दुयेंसाचेर जनजागृताय करपा हेतान आज आमच्या स्टुडियोंत हो कार्यक्रम आमच्या मुखार दवरपाक आमी आपयल्यात दोतोर शेरिल डिसोजा, जी जावन आसा स्टेट लेप्रेसी ऑफिसर ऑफ डिरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेस, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. Welcome, Doctor. We also have with us Dr. Prachi Bhandare, Assistant Professor, Department of Dermatology, Goa Medical College and Hospital. तुमकां येवकार दोतोर प्राची. Thank you. लेप्रोसी हे दुयेंस आनी ताजे विशीं जनजागृताय करपाक म्हाका दिसता सरकार भरपूर पावलां उबारतात. तशेंच ह्या दुयेंसाचेर खूब तरेचे जे उपाय आसा आनी ताजेर लोकांनी कशा तरेन मेजर्स घेवंक जाय. पयलो प्रश्न सामको बेजीक विचारता आनी तुमकां विचारता दोतोर प्राची, वॉट इज लेप्रोसी अँड वॉट कॉजेस दिस डिजीज? ओके, लेप्रोसी खंयच्या एका दुयेंसा भशेन एक कम्युनिकेबल डिजीज जावन आसा. म्हणजे तो जंतू जो आसा तो आमी जो मायकोबॅक्टेरियम लेप्रे म्हणटात तो आमचे पर्यावरण किंवा एनवायरमेंटान आसता आनी तो कितें नाकांतल्यान तो आमच्या आंगान भितर सरता थ्रू द रेस्पिरेटरी ट्रॅक्ट जे आमी म्हणटात. आनी एकदां तो जंतू भितर सरलो मागीर कितें आसा, तो जंतू स्किनान किंवा आमचे नर्व जो आमी शिरो म्हणटात थंय वचून रावता. आतां एकदां तो भितर सरलो की ताका इन्क्युबेशन पिरियड म्हणटा, म्हणजे एकदां जंतू भितर सरतगीर डिजीज जावपाक जो वेळ आसता तो वेरिएबल आसता. आतां थोडे लोकांक तो वर्सां भितर जावं येता, थोड्यांक तो वर्सां वचूं शकता. सो इट इज अ वेरिएबल इन्क्युबेशन पिरियड फ्रॉम लेस दॅन 1 year टू अप टू 20 years. अँड ते सगळें न्ही ते मनशाच्या प्रतिकार शक्तीचेर अवलंबून आसता. सो जांची प्रतिकार शक्ती बरी आसता तांकां तें दुयेंस एकदां जायना किंवा कमी प्रमाणांत जाता. लेप्रोसी जाला हाची लक्षणां किंवा सायन्स अँड सिम्पटम्स जे आमी म्हणटात ते कितें आसता, कितें लक्षणां आसतात? चड मोस्ट कॉमनली जे लोकांक जाता ते एक धवे पॅच दिसून येता, कोड म्हणटात तशें. आनी ताजेर कितें आसता की ते सेन्सेशन्स किंवा संवेदना कमी लागतात. हें मोस्ट कॉमन प्रेजेंटेशन आसता. थोड्या लोकांक कितें जाता की आमच्यो शिरो ज्यो आसतात की त्यो दुखूंक लागतात किंवा आंगाचेर गुटां येवंक लागतात. ट्रिटमेंट तर सपोज लोकांनी बेगीन स्टार्ट करूं ना किंवा ते येवं ना जाल्यार थोड्यांक मातशें फुडें पावून तांकां डिजेबिलिटीज म्हणजे शिरो जेन्ना डॅमेज जातात तेन्ना हातपांय गळूं शकतात किंवा हातपांय मातशे वांकडे जातात किंवा हातपांय मुयेतात. सो तें केन्ना जाता की जेन्ना ते बेगीन ट्रिटमेंटाक येनात. बट मोस्ट कॉमन न्ही आंगाचेर धवे पॅच दिसून येतात, तांकां सेन्सेशन्स कमी आसतात आनी थोड्यांक तांबडी गुटां किंवा तांबडे पॅच येतात, हातपांय उसळटात किंवा आंगाचेर शिरो आसता थंय दुखूंक येतात. सो आनी इवन हातपांय तांकां भेरेतात, म्हणजे कमी लागता हातांक आनी पांयांक. सो अशें पळय कोणाक लक्षणां आसात आनी आपले सेल्फ मातशें हेल्थ सेंटरान येवन किंवा दोतोरा म्हऱ्यान वचून तपास केलो सदांच बरो. केन्नाय मनान तर एक कितें आपल्याक एक डावट आसा तो डावट क्लियर करप सदांच बरें. कित्याक जितलें बेगीन आमी ट्रिटमेंट स्टार्ट करतलीं तितलो बरो बेगीन तो ट्रिटमेंट लागतलो आनी कसलेंच कॉम्प्लिकेशन जावचें ना. दीस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. सारकें. दोतोर शेरिल डिसोजा, वॉट इज गोवाज स्टेटस विथ रिगार्ड्स टू लेप्रोसी केसीस? कितें तरेचे सद्या ताजे प्रेवलन्स आमी म्हणटाय डिसीजाचे कशें आसा ते तुमी आमकां सांगशात? आमच्या गोंयान एक प्रोग्राम एक्चुअली नॅशनल प्रोग्राम आसा, नॅशनल लेप्रोसी इरॅडिकेशन प्रोग्राम. म्हणल्यार हो प्रोग्राम आमी लेप्रोसी नपयत करपाक. पयलो तो प्रोग्राम आशिल्लो नॅशनल लेप्रोसी कंट्रोल प्रोग्राम. पूण कितें जाल्लें आसा, आमच्यो केसीस गोंयान इल्ल्यो इल्ल्यो कमी जायत वतात आनी आमी आतां एक लो एंडेमीक स्टेट म्हणटात. म्हणजे आमच्यो केसी लेस दॅन 1 per 10,000 पॉप्युलेशन जाल्लें आसा. सो हाका लागून आमची लो एंडेमीक स्टेट जाल्ल्या नंतर हो प्रोग्राम आनी ऑल्सो सेंट्रल गव्हर्मेंटानूय हो चेंज नांव ताचें नॅशनल लेप्रोसी इरॅडिकेशन प्रोग्राम म्हणून दवरला. नाव आमी ही लेप्रोसी कुश्ठरोग आमच्या गोंयान केसी आसात.
सो आमी जाय तशें काम करता आमच्या डायरेक्टरेट हेल्थ सर्वीस ह्या खात्या अंडर. आनी ते म्हणल्यार पयलें केसीस आमकां आतां म्हणलां त्या प्रमाणे लो एंडेमीक स्टेट आमकां जाय केसीस आयिल्ल्यो ट्रीट केल्ल्यो दोतोरीन सांगलां त्या प्रमाणे बेगीन ट्रीट केल्ल्यो सो दॅट वी डोंट हॅव फर्दर केसीस. नाव आमकां कितें जाय बाय द इयर 2027 सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां गायडलायन्स दिल्या प्रमाणे ही इरेडिकेट करपाक म्हणजे आमच्या गोंयान 0 केसीस 0 ट्रान्समिशन म्हणल्यार एक पेशंट ते दुसऱ्या पेशंटाक ना जावपाक नो ट्रान्समिशन नो डिसेबिलिटी एंड नो डिस्क्रिमिनेशन. डिस्क्रिमिनेशन आमी कित्याक म्हणटा कित्याक लेप्रोसी सदांच इज एसोसिएटेड विथ अ स्टिग्मा. स्टिग्मा म्हणल्यार कोणाक कुश्ठरोग म्हणटा न्ही आमी कुश्ठरोग हें उतर आयकल्या नंतर सगळे आंग काडटात. सो ह्यो पेशंटां चडशीं फुडें येनान दोतोराशी ट्रिटमेंट घेवपाक. सो ताका लागून आमकां जाय गोंयां लेप्रोसी फ्री जाल्ले. तुम्ही स्टेट लेप्रोसी ऑफिसर सो तुमच्या खाला जे मेकॅनिझम आसा जी लेप्रोसी म्हणजे आतां खंय गोंयांत खंय जर जाल्या जाल्यार कितें स्टेप आसता म्हणजे त्या मनशान खंय वचप पयलीं अशे कितें गायडलायन्स आसा डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसाच्यो? होय आमचे सगळे हेल्थ सेंटर्स पेरिफरल हेल्थ सेंटर्स जावं म्हूण सब सेंटर्स हांगा आमचे सगळे काम वर्कर्स आमचे हेल्थ वर्कर्स सगळ्यांक नॉलेज आसा. आनी आमी ऑल्सो अवेरनस प्रोग्राम्स ऑर्गनायज करता. अवेरनस म्हणल्यार खूब IEC इन्फॉर्मेशन एड्युकेशन कम्युनिकेशन सो सगळी आमची IEC टीम एका हेल्थ सेंटरान आमची IEC टीम आसता. सो ते प्रोग्राम ठरयल्ले असतात. सो आमी वेता थंयसर जावं म्हूण लेप्रोसी केसीस खंय मेळटा चडशे इन लोअर सोशो इकॉनॉमिक स्टेटस जाल्ल्या त्या जाग्याचे खंय लोक आसता थंयसर ऑर मे बी in areas where we find cases supposing there is a case एक केस आयिल्ली म्हणटा आनी आमकां ती ऑलरेडी कन्फर्म जाल्ली आसा त्या जाग्याचेर अवेरनस करपाक आमची टीम वेता थंयसर आनी जायत्योश्यो अवेरनस एक्टिविटीज करता. एक केस मेळ्ळी म्हणटच ती केस आमी जावं तर आमकां प्रायमरी हेल्थ सेंटरांनी ऑर ते दोतोरांक तर मेळ्ळी एग्जामीन करतना एक मेळ्ळी ऑर पेशंट आयलो आमी ती गोवा मेडिकल कॉलेजीन ती कन्फर्म करपाक धाडटा. ती कन्फर्म जाल्या नंतर दोतोर ते ट्रिटमेंट बरयता ट्रिटमेंट कितें घेवपाचो आसात आनी ही केस ज्या जाग्यार ज्या पेरिफरल हेल्थ सेंटर खाला ती केस ट्रान्सफर करता. सो ते वन्स द केस इज रिकॉर्डेड इट इज रिकॉर्डेड इन दॅट प्रायमरी हेल्थ सेंटर वेर द पेशंट इज फ्रॉम आनी ताची मागीर ट्रिटमेंट जाल्या नंतर ताची फॉलोअप जाता. तेंच न्ही आमचे पेशंटाचे कॉन्टॅक्ट्स लागशिल्ले कॉन्टॅक्ट हे आसल्यार तांचे सर्वे आमी करता. आमचे पेरिफरल हेल्थ वर्कर घरांनी वचून तांचे ऑर त्या पेशंटाच्या आजू बाजू सगळे ताचे सोशल कॉन्टॅक्ट्स आनी ताका आमी फर्स्ट डोज रिफॅम्पिसिन म्हणजे गुळी दिता. ओके कित्याक ही ट्रान्समिशन ना जावपाक ही केस आतां मेळ्ळ्या आमकां ते केसीचे दुसऱ्या ना जावपाक ते आमी फर्स्ट डोज रिफॅम्पिसिन दिता. आनी तेंच न्ही ते केले नंतर आमचे स्पेशल एक्टिविटी जाल्ले आसा. ज्या जाग्यांनी आमकां केसीस मेळ्ळ्यात त्या जाग्यांनी आमी मोर प्रोग्राम्स दवरता स्पेशल एक्टिविटी. आमी स्कीन कॅम्प्स दवरता अर्बन हेल्थ सेंटराच्या तांच्या वाठारांनी आमी स्कीन कॅम्प्स दवरता. थंय एक कन्सल्टंट डर्मेटॉलॉजिस्ट कन्सल्टंट येतलो थंय स्कीन स्पेशलिस्ट येता आनी त्या लोकांक तपासता. सो तांकां बी स्क्रिनींग अशें जाता स्क्रिनींग करता. सो दीस आमकां तो थिंग केसी मेळ्ळे आमी रिफर करता टू द डॉक्टर एंड देन द ट्रिटमेंट इज स्टार्टेड. येस दोतोर प्राची खंयच्याय दुयेंसांक आमी पळय जाल्यार एक इन्क्युबेशन पिरियड आसा. सो लेप्रोसी कडेन येता आसतना कितें येता जे इन्क्युबेशन पिरियड कितें? सो इन्क्युबेशन पिरियड जशें हांवें म्हणलां की तो सामको वेरिएबल आसता. सो थोड्यांचो तो म्हणजे एकदां जंतू तो भितर गेलो की लेस दॅन 1 year आसूं शकता. थोड्यांचो इट कॅन गो अप टू 20 years. सो ते डिपेंड्स ऑन द इम्युनिटी किंवा प्रतिकार शक्ती जी आसता ताजेर डिपेंडंट आसता. आनी लेप्रोसी जे आसा इट इज अ स्पेक्ट्रम म्हणजे थोड्यांक ते कमी प्रमाणान जाता जे आमी पॉसिबॅसिलरी म्हणटात म्हणजे थोड्या प्रमाणान
वेऱ्यान थोड्यांक जें आसता तें खूब प्रमाणान जावंक शकता जें आमी मल्टीबॅसिलरी म्हणटात. सो डिपेंडींग ऑन दॅट मागीर आमी डिसायड करतात की पेशंटाक कसले तरेचो म्हणजे 6 म्हयने ट्रिटमेंट दिवंक जाय की 1 वर्स दिवपा जाय. सो दॅट इज ऑल डिपेंडंट अपॉन द पेशंट्स ओन इम्युनिटी. आणि इज लेप्रोसी क्युरेबल अँड वॉट आर द मेडिसिन्स दॅट आर अवेलेबल? हय. सो लेप्रोसी पळय जे कॉमन मीथ आसा की पयलीं जे आमी कुश्ठरोग जो आसा हो पयलींच्यान आयिल्लो आसा. इट इज नॉट अ न्यू डिजीज. सो इट इज गोईंग ऑन फॉर डेकेड्स. सो लोकांच्या मनान एक पयलीं भंय जाता. पयलीं आमी जेन्ना सांगतात की कुश्ठरोग जाला हें सांगतनाच पयलीं ते भितात. कित्याक पयलीं काळांत तशीं वखदां नाशिल्लीं आनी दॅर वॉज ओन्ली डॅप्स म्हणजे एकूच तरेचें वखद दितालें जें तांकां वर्सां घेवचीं पडटालीं. सो तांचे खातीर कितें जातालें तांकां डिसेबिलिटीज बेगीन जाताले, हात पांय गळटाले आनी सगळे तरेचे डिफॉर्मिटीज जाताले. सो तो पळय आमकां एक तो भंय उरला, दॅट स्टिग्मा वीच इज स्टील इनग्रेन्ड इन टू द मायंड्स ऑफ द कॉन्शियसनस ऑफ द जनरल पब्लीक. सो तो भंय उरला. पूण तशें भिवपाची कसलीच गरज ना. कित्याक आतां ट्रिटमेंट जो अवेलेबल आसा तो बऱ्या प्रमाणान आनी बरे क्वॉलिटी ड्रग्स मेळटात. इनफॅक्ट हांव तो पॅकेट दाखोवपाक हाडिल्लो की सो एज आय हॅव सेड की आयदर 6 म्हयने किंवा 1 वर्स आमी वखद दितात. सो हो जो पॅकेट आसा तो 6 म्हयन्याक आमी दितात जो कोणाक कमी लागता आनी तशेंच थोड्यांक 1 वर्साचें लागता तांकां अशें पॅकेट. सो तुमकां दिसतलें की हे पॅकेट्स जे आसात दे आर कॉल्ड एज ब्लिस्टर पॅकेट्स. म्हणजे त्यो कसलेच न्ही वखदां ती वाट लागनात. सो ती बरे हातून उरतात कसले टेम्परेचर कंडिशन्सान किंवा ती बरी उरतात आनी ती घेवंकूय सोंपी. कित्याक एका दिसाक पेशंटाक आमी सांगतात की अमकें अमकें म्हणजे इट इज रिटर्न डे 1 डे 2. सो इट इज व्हेरी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी आनी दीज आर अवेलेबल फ्री ऑफ कॉस्ट. म्हणजे ते हेल्थ सेंटरांनी फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटा. सो हें आमी बेजिकली पेशंटांक सगळ्यांक सांगतात. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ द ट्रिटमेंट इज एकदां की तांणी ट्रिटमेंट चालू केलो की सारको रेग्युलरली घेवप व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. की 6 म्हयने किंवा 1 वर्स जशें पळय एडवायस केला तशें तें घेवंक जाय. मदीं ट्रिटमेंट बंद करूंक जायना. कितेंय वखदाचो त्रास जालो कितेंय जालें जाल्यार डॉक्टरा कडेन येवन कम्युनिकेट करूंक जाय. आनी मदीं मदीं आमी ब्लड रिपोर्ट कितें आसा तें सांगतले. पूण वखद सारकें घेवप इम्पॉर्टंट. कित्याक तें ड्युरेशन जें आसा तें लाँग आसा. 6 म्हयने आसात, वर्स आसा. सो एवरी डे तें वखद घेवपा जाय. सो दॅट इज व्हेरी कंप्लायन्स सामकें इम्पॉर्टंट. कित्याक वखद सारकें घेतलें जाल्यार कसलीच डिसेबिलिटी जावची ना आनी लाँग टर्म कांयच कळचें ना की सिक्वले कांय उरपाना. सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट अबावट द थेरपी. तुम्ही म्हणले की लायक इवन 20 वर्सां पर्यंत सुद्धा इन्क्युबेशन असतं. सो ते वखद चालूच उरपाचें ना. इन्क्युबेशन म्हणजे तेन्ना तो जंतू भितर आसा आंगान पूण तांकां कसलेच सायन्स अँड सिम्पटम्स जायना. ना ना. सो ते फक्त एकदां जालें किंवा आंगाचेर दिसून आयलें जाल्यारूच ट्रिटमेंट घेवपाची गरज आसता. म्हणजे कितें आंगाचेर पॅच आयलो कितें किंवा डॉक्टरान एग्जामीन करून सांगलें जाल्यारूच गरज आसा, ना जाल्यार ना. इन्क्युबेशन पिरियड म्हणल्यार जंतू भितर सरता आनी the first appearance of the sign and symptom. So that is the period which is the variable period. It could be 1 year, 5 to 7 years or even 20 years. Once the symptoms appear, patches appear or the nerves are affected, that is the onset of the disease and that is the time treatment has to be started. So ते रिपोर्टान कळटा की हय म्हणजे दोतोर आयदर एग्जामीन करूंक जाय किंवा आमी जे टेस्ट करपाचे आसात ते टेस्ट केले नंतर कन्फर्म करतकीरच आमी ट्रिटमेंट स्टार्ट करतात. So as you have stated that Goa is low endemic state, म्हणजे 1 out of 10,000 population हे आता सध्या रेशो आसा जो प्रेवलन्साचो. सो दॅट इज अशें म्हणूं येता की गोवा इज एट अ लो रिस्क. Goa, we cannot say that Goa is at a low risk. Once we have 0 cases, 0 transmission, then we can say Goa is free. Till then, we have to work towards it. Okay, and working towards it means we have to find out all the hidden cases. As we have already said, it is attached with stigma, so people have to come forward, and it is just a disease like any other disease, so they have to be did. आनी कितें जाता इन गोवा देर इज अ लॉट ऑफ इन्फ्लक्स ऑफ मायग्रंट पॉप्युलेशन एज वेल. सो तेन्ना आमकां दिसून येता की ते मायग्रंट पॉप्युलेशनांनी आसतात आनी स्पेशल केसीस म्हणजे थोड्या भुरग्यांकूय एकदां जाता. सो दॅट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट. भुरग्यांक किंवा प्रेग्नन्सी
तांकां पिकअप करप एट अ अर्ली स्टेज इज व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक कसलेच तरेचे डिजिजाचे हें उरूंक जायना कसलेच सायड इफेक्ट्स किंवा आमी डिसेबिलिटीज म्हणटात त्यो उरूंक जायना सो दॅट दीज आर ऑल स्पेशल केसीस दॅट हॅव टू बी लुक्ड इन टू स्कूल हेल्थ डॉक्टर्स आमचो प्रोग्राम आसा स्कूल हेल्थ आमचे डॉक्टर स्कुलांनी वतात एक पेरिफरल हेल्थ सेंटर्स डॉक्टर्स आसा they go to the schools, they examine the children. So here we have stressed and told them that each and every child needs to be examined properly to see for any signs of leprosy. So also at construction sites, in areas where there could be migrants, where we have people coming from other states, we have also started screening these people to see for any signs of leprosy. Why? Because we need these people to detect these people as early as possible so that treatment can be started and completed and the patient can be completely be cured. Right. Yes. Another very important awareness campaign that government of India runs is named as Sparsh Leprosy Awareness Campaign. आणि ही सुरू जाल्ली 2017 वर्सान आणि ही चलता 30 जानेवारी ते 13 फेब्रुवारी ह्या काळामध्ये अँड दिस कॅम्पेन इज डेडिकेटेड टू दी contribution of Mahatma Gandhiji, the father of the nation, and the work that he had put in for the welfare of the leprosy patients. And this campaign really is honor and contributes towards the welfare of the leprosy patients and creates this awareness today as well. Yes, This is the 8th year that the campaign is on. Right. Tell us more about this campaign and how exactly it is taking the work forward of the health professionals. Right. 30th January being anti-leprosy, National Anti-Leprosy Day. Okay, this is a fortnight which starts on the 30th and up to the 13th. Yes, 13th Now Feb. here, as we have already said, awareness becomes our primary concern. Awareness of the disease, awareness that the disease, it is just a communicable disease and we do not have to get scared or to fear this disease, to remove the stigma. And so this fortnight has been kept specially to increase our awareness. Now what do we do during this time? Under the Directorate of Health Service, in the NLEP program, every primary health center has been given the instructions. So they have various activities, like for example, for activities for the children, like poster competition or elocution competition, whatever they decide, they have these competitions to increase awareness. So also we have among the others, like elected representatives, Panchayati Raj institution or municipality elected representatives. Here programs are being held during the Gram Sabha especially, wherein the district magistrate gives his message. Also the Gram Sabha Pramukh will also take a sort of a oath along with the other members, saying that they will work towards leprosy eradication. So this becomes, message spreads far and wide that leprosy is curable, but the patient has to come forward and get treated. Okay, so for this we have a special theme. Every year the government of India under the Central Leprosy Division gives a theme, and what's such a theme? Together let us raise awareness, dispel misconception, and ensure that no one affected by leprosy is left behind. Each and every patient becomes important for us, okay, and because the patient needs to be treated, and so also, by the way, as the patient gets treated, we prevent the transmission of the disease and we eradicate the disease. Right. So हो जो अवेअरनेस कॅम्पेन असता तो 15 दीस चलता, फोर्थनाइटली कॅम्पेन आसा. आणि तुम्ही सांगला की लॉंग टर्म गोल आसा तो 2027 पर्यंतचो आसा की इरॅडिकेट एनी सिंगल केस दॅट मे कम, म्हणजे कम्प्लिटली इरॅडिकेट करपाचो लेप्रोसी ओरो. सो हाजे खातीर कितें आतां स्टेट गव्हर्मेंटाची पॉलिसी, म्हणजे डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसाची पॉलिसी बद्दल कितें तुमी आमकां सांगूंक शकता? ते आमी एक स्टेट स्ट्रॅटेजीक प्लॅन एक प्रिपेअर केला. लायक स्ट्रॅटेजीक प्लॅन म्हणजे हाऊ वी विल गो अबाउट टू गेट वॉट एवर वी डिझायर, दॅट इज झिरो लेप्रोसी केसेस. सो
prime म्हणल्यार as we have already spoken about it, awareness. जाता तितले awareness to all sections of society, everywhere, because leprosy, though it is commonly seen in a lower socio-economic group or in where there's poverty, because people they are close, they stay Yes, close crowding together. together. Transmission becomes faster. It can affect anybody, any strata, even high socio-economic status, people can get affected. So we want this word awareness to be spread far and wide to everybody. Okay. Yeah. Now, based on that, we have prepared our plan. Like for our primary health centers, for our urban health centers, for our district hospitals, we have prepared a sort of a plan. And not only with our health, we are taking the help of other departments as well. Yes. Social welfare department, education department, Very they important. also play a very important role, because through education department they will spread the message. वेगळे वेगळे कॅम्पेन करू शकता स्कुलां खातीर होय. आनी So बाकीचे through their सगळे teachers, stakeholders असतात. तांचे teachery, through their teachers also they can spread the awareness. We have also the urban development, urban department, the panchayat department. So through them also, ग्रामसभेंतल्यान. Gram Sabhintlan, तांची message वता सगळ्यांक, सगळ्या publicaक. My social welfare department, their disability, sometimes disability cases come to them, so they can direct these patients. Could be because of leprosy, doctor already sangla, it affects the nerves, so nerves are lagun disability to zala, these patients can be referred to GMC. And we can also try something called as a reconstructive surgery, that is RCS. Okay. Now in Goa Medical College, plastic surgery department under Dr. Yuri, we have patients who have developed disability can be treated to some extent to get their function back to a certain extent. That is why we want people who have, already suffered from the disease, got cured, but the disability has remained, to come to the plastic surgery department, so that they can do, we can also help them out. रायट. दोतोर प्राची, तुमी आतां आमकां मेडिसिन्स हांगा दाखयली, म्हणजे मेडिसिन्स आतां बरी बरी येता आनी ट्रिटमेंट पुराय घेतलो की ताजे सगळे रोगा पासून मुक्ती जाता. पूण तरी कितें मिसकन्सेप्शन अजुनूय उरल्या जाचेर तुमी उजवाड घालूं शकता? हय, मिसकन्सेप्शन्स उरल्यात, म्हणजे कितें लोकांच्या मनान जेन्ना भंय आसता तेन्ना कॉमन मिसकन्सेप्शन्स आर देर, आनी देर आर सम दॅट आर कॅरीड ऑन फॉर जनरेशन्स. फर्स्ट ऑफ ऑल थोडे म्हणटात की तें हेरिडेटरी कितें, so there is no scientific data to prove, or there is no data backing that it is hereditary. So it is a communicable disease, so spread jata from the environment, जे respiratory tractantल्यान तें वता. Secondly, जे मनीस लेप्रोसी म्हणून एकदा डायग्नोज जाता तो 100% curable. It is a curable disease. अशें न्ही की तो it is because of his past sins that he has got, or nothing like that. It is 100% curable, provided the patient is compliant, सारकें आपले 6 म्हयने किंवा 1 वर्साचे ट्रिटमेंट घेता. तो मनशाक एकदा डायग्नोज केलो ताका वेगळें रावपाची अजिबात गरज ना. पयलीं कितें आशिल्लें, इन द ओल्डन टायम्स देर यूज टू बी लेप्रोसी सॅनिटोरियाज बी म्हणून आसताले. तेन्ना कितें आशिल्लें की ट्रिटमेंट तितलो बरो वॉज नॉट व्हेरी इफेक्टीव, एकूच तरेचो आमी ट्रिटमेंट दिताले. सो प्रॉबब्ली तो पेशंट आशिल्लो तो दुसरे हांचे सोसायटी खातीर वॉज लायक मोर ऑफ अ स्प्रेडींग द डिजीज. पूण आतां कितें आसा, एकदां तें वखद घेतलें की तो पेशंट बिकम्स नॉन इन्फेक्टीव. सो कसलीच गरज आसना की तो वेगळे भशेन वेगळे कडेन वचून रावूंक जाय. इट डजंट स्प्रेड बाय टचिंग द पेशंट, or by eating in the same thali, or by communicating. तशें करून तो disease spread जायना. So there is no need for discrimination at workplace or at school or at home. So that is very very important. And a person who is diagnosed can get married, can compete in sports, can compete in any academic activities. अशें म्हणजे आमकां न्ही खूब तरेन पेशंट भिल्ले आसतात तेन्ना ते विचारतात, कॅन वी गेट मॅरीड? सो इज देर एनीथींग दॅट म्हणजे आमकां स्पेशली चलयो यंग लेडीज, सो ते खूब भंय आसता. सो देर इज नथींग, एकदां ट्रिटमेंट घेतलो आनी वन्स द डिजीज इज क्युरेबल, देर इज जस्ट नो नीड टू गेट फियर्ड. सो ऑल दीज आर मिथ्स. एंड वेरी वेरी इम्पॉर्टंट इज हें समाजा पर्यंत पावूंक जाय की तें क्युरेबल आसा, एंड विथ द ट्रिटमेंट, द बेस्ट ऑफ ट्रिटमेंट अवेलेबल, इट गेट्स क्युअर्ड. बरोबर. डॉक्टर डिसोजा, आमी पळयतात की
मेडिसिन्स आसात बट स्टील समटायम्स मायंड्स वर्क इन व्हेरी फनी वे न्ही समाजान कशा तरेन लोक विचार करता कांय कळना सो हेल्थ डिपार्टमेंटान अशें स्पेसिफीक कितें योजना आखल्या की हाव टू अटॅक दीस कायंड ऑफ मायंड सेट्स जे लोकांक प्रिवेंट करता मुखार येवन रिपोर्टींग करपाचे अगेन म्हणजे कितेंय जाल्यार आमी म्हणटा की तें रिपोर्टींग जावपाक जाय जाल्यारूच ताजेर उपाय काडूंक मेळटा सो अशें कितें ना लोकांक सांगला त्या प्रमाणे गैरसमज आसा कितें लेप्रोसी कितें पनिशमेंट देवाचो पनिशमेंट एक दोतोरीन आतां सांगला आमकां जाय ते सो हे मायंडसेट चेंज करपाक आमकां खूब प्रयत्न करचे पडटा आणि हे प्रयत्न म्हणजे थ्रू आवर अवेरनेस एक्टिविटीज अँड SLAC इज वन ऑफ द इम्पॉर्टंट प्रोग्राम म्हळ्यार तुमकां सांगला ते तुमी सतत सांगला ते 2017 ह्या वर्सांतल्यान the central government on program 15 days with the involvement of many of the departments, with involvement of NGOs also, we can prevail upon the people, we can talk to the people and awareness activity करून तांकां सांगून हो mindset change करपाक जाय आणि तेच न्ही ह्या प्रोग्रामान केन्ना केन्नाय the one who has suffered from leprosy केन्ना आपणाचे they give their experience So that is actually the best. That is the success stories म्हणतात तशें न्ही when a patient talks to the other group of patients they can relate to it and that is actually that the best thing that they can do because at the community level न्ही एक patient जेन्ना उलयता तेन्ना it seeps right into the heart of the other patient so that is a very very good activity. ट्रीटमेंटाचो ब्रँड एम्बेसेडर so the SLAC हो प्रोग्राम ह्याच हे सगळी एक्टिविटीजांक लागून तो थरयल्लो आसा. So through the awareness, we want everyone and programs like this where we tell everybody about leprosy, how we can prevent and each person कोणाक knowledge आसा ताणी दुसऱ्याक सांगपाची एकल्याक वया to tell everybody so that every person maybe the person may be educated or not educated but they should have the knowledge about leprosy and then we will be able to do our task. सामके आणि that I think in itself is a big message to all our viewers की तुमकां जे खबर आसा आणि तुम्ही जे आता आयकलां दोतोरा कडल्यान सुद्दां ते सगळे सगळे कडेन पावयात तशेंच अवेअरनेस कॅम्पेना कडेन आपण लक्ष दिवन आपले ओन एज्युकेशन इन्फॉर्मेशन घेवन एज्युकेट करपा जाय स्वताक आणि एवरीबडी शूड पार्टिसिपेट इन दीस बॅटल अगेन्स्ट लेप्रोसी. क्विकली डॉक्टर प्राची तुमची मेसेज आमच्या व्ह्युअरांक. मोस्ट इम्पॉर्टंट मेसेज हांव सांगूंक सोदतां जनतेक की जांकां दुबाव आसा की आपल्याक एकांचे लेप्रोसी आसा किंवा कोणाच्या आंगाचेर व्हायट पॅचीस आसात मातशें शिरो खंय सामके दुखतात सणसणटात गुटां आयिल्ल्या भशेन दिसतात आनी संशय आसा तांणी घरा कडेन रावचें न्ही ताणें आपले नियरस्ट हेल्थ सेंटरान वचून आपलो सेल्फ चॅक करचो आनी जांणी ऑलरेडी ट्रिटमेंटाक चालू केलां वेरी वेरी इम्पॉर्टंट इज ताणें आपल्यालो जो थारायिल्लो पिरियड आसा तो सारको वखद घेवचें 6 months किंवा 1 year किंवा जो कितें टायम पिरियड जो दोतोरान सांगला तो टायम पिरियडाक सारकें लावन घेवप आनी एवरी डे वखद घेवप हें सामकें गरजेचें. कितेंय तर डिफिकल्टी आसा वखद घेवपाक जायना जाल्यार दोतोराक येवन सांगूंक जाय कित्याक जें बेगीन आमी स्टार्ट करतात ट्रिटमेंट आनी सारकें कंप्लायंटली घेतात ताकाच 100% आमी क्युरेबल म्हणटात ताकाच जैतिवंत म्हणटात कित्याक तांकां कसलीच डिजेबिलिटी जावची ना. आनी अनदर इम्पॉर्टंट मेसेज इज जांकां थोड्यांक मातशी डिजेबिलिटी आसा ताणें आपल्याच्या हाताची पांयाची बरे तरेन काळजी घेवंक जाय दर राती आपलो हात पांय पळोवंक जाय कित्याक एकदां मातशे सेन्सेशन्स कमी लागतात तांणी ते फुडें कसलेच प्रोग्रेस जावंक दिवंक जायना बरी कॅर घेवंक जाय तशी दोळ्यांची कॅर घेवपा जाय दोळ्यां कितें तांबडें जालें किंवा कितें मातशें दुखता कसो दिसता कितेंय जालें जाल्यार दोतोरा कडेन वचूं जाय. सो हँड फूट कॅर किंवा आय कॅर जे आमी म्हणटात दॅट इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट अँड लिटल बीट ऑफ फिजिओथेरपी जांकां हाताचे आनी पांयाचे विकनस आसा. सो ऑल दीस इन टुगेदर वीथ द थेरपी वील गो इन अ लॉंग वे टू प्रिवेंट डिजेबिलिटीज. आनी आमचे DHS जी मॅडम जी आसा तिणें वी आर डुईंग अ ग्रेट जॉब कित्याक वी आर गोईंग एट द कम्युनिटी लेवल. गोंयची आमची जी स्टेट आसा ती ल्हान स्टेट आसा सो थंय आमी कितें करतात आमी ट्रिटमेंट आमी GMCन जरी करतात फुडलें आमी सगळें DHSाचेर सोंपयतात कित्याक इट गोज बॅक टू द हेल्थ सेंटर and madam does a very good job because the medical officers and even the health officer goes if we tell them that this patient is not following up or we feel that the patient is not taking treatment they actually go back to their homes and do it which is I think very remarkable on their part.
येस दोतोर शेरिल डिसोजा आणि दोतोर प्राची भंडारे तुम्ही आमकां गोवा दूरदर्शन हांगा येवन तुमचो वेळ दिल्या बद्दल आणि आमकां ही खोलायेन म्हायती दिल्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आणि याच बरोबर वैजकी मळार ही कार्यावळ हांगा सोंपता. देव बरें करूं. चालू झालं. कसं